आता हेच्या फुडें तुमच्या मुखार हांव घेवन येता गौरीश वेर्णेकार. सगळे कुडचडकारांक नमस्कार. आज माझो आवाज सारको ना, म्हाका माफ करचें, पण एक दोन कविता तुमच्या मुखार प्रेजेंट करता. चारोळी पयली सुरवात करता. तो अनर्थ जातलो म्हण तुज्या अर्थाक हांवें कितलेशेच अर्थ लायले. तो अनर्थ जातलो म्हण तुज्या अर्थाक हांवें कितलेशेच अर्थ लायले, पण म्हज्या अर्थाचे तुवें वेगळेच अर्थ लायले. पण म्हज्या अर्थाचे तुवें वेगळेच अर्थ लायले. ते शब्द तरी कसले जाका कर्ता कर्मच नाशिल्लें. ते शब्द तरी कसले जाका कर्ता कर्मच नाशिल्लें. सर्तीच्या आनी भरतीच्या भराक हांवें ताका क्रियापद जोडलें. सर्तीच्या आनी भरतीच्या भराक हांवें ताका क्रियापद जोडलें. जेन्ना सर्त सोंपली तेन्ना म्हाका कळ्ळें तें तुजें विशेशण आशिल्लें. तो अनर्थ जातलो म्हण तुज्या अर्थाक हांवें कितलेशेच अर्थ लायले, पण म्हज्या अर्थाचे तुवें वेगळेच अर्थ लायले. फोनाचेर तेन्ना गो बायलांच्योच कविता मागेल्यो हां, ह्यो चारोळ्या साठी, कित्याक ऑडियन्स तसो आसा आनीक आयकुपी सगळें वातावरणानच विनोदी करपाचें आसात. आनी आमी सामके सगळ्यां भितर सिरियस कवी म्हण आमी छाप घेतला. साहित्य हेतू भितर सगळ्यांत सिरियस कवी म्हण आमी शिक्को घेतलेलो आसा. फोनाचेर तेन्ना श्वास घट्ट धरीत विश्वासान प्रश्न आसतालो. वल्लभ फोनाचेर तेन्ना श्वास घट्ट धरीत विश्वासान प्रश्न आसतालो, कसो आस तूं. फोनाचेर तेन्ना श्वास घट्ट धरीत विश्वासान प्रश्न आसतालो, कसो आस तूं. आज आजूबाजूचो सुलूस घेत दुबावान प्रश्न येता, खंय आस तूं. दोळ्यांतलें उलोवप तुका कळना. दोळ्यांतलें उलोवप तुका कळना आनी ओठान उलोवप म्हाका जमना. वेळान येवपाचें कारण म्हाका नाका. नारायण, वेळान येवपाचें कारण म्हाका नाका. वेळ कित्याक जालो तेंवूय नाका. वेळ कोणाक दिलो तेंवूय नाका. आतां म्हाका तुजो वेळ जाय, वेळे बरोबर तूं जाय. तूं उलयना तेन्ना समजोवपाचें. आतां आयदनां उलयतली. तूं उलयना तेन्ना समजोवपाचें. आतां आयदनां उलयतली. रान्नी वयली चाळणी गाळणी सुद्दां आतां आमकां बसून समजयतली. बरें, हांव कवितेक सुरवात करता. ही जाली दोन चुटकां. लास्ट एक सांगता. वेळ पळयत तुजो हुस्को. आतां हांगा सगळे बाराचेर बिराचेर सगळें चल्लां, तेजेच एक मुखाल वता. वेळ पळयत तुजो हुस्को आनी वेळार आयल्यार घडयाळीचो कांटो सुद्दां कुस्को. सांगलें तें सामकें बरोबर दुस्त बसलें. हांगा कवी संमेलनां येवचे पयलीं हांवें सारकें 11 वरांचेर राजू फोन केलो. राजू, विनोदी कवी आसा मरे आमचे भितर म्हण. कित्याक तुगेलें तें लिस्ट जर पळयलें जाल्यार म्हाका ह्या हितू भितर विनोद खंयच दिसना. फक्त एक रुपेश सोडलो जाल्यार. कळ्ळें? आमकां थंय दवरतली मरे लोक म्हणलें हांवें. त्या राजू म्हणपाक ना, यो तूं म्हणपाक लागलो, विनोदी कविता संमेलन म्हणपाक लागलो. म्हणटकीर मागीर म्हाजेर पंचायत आयली. आमी सामकें लेबलच पडिल्लें आसा आनी सगळी कविता संग्रहच बी आमचे सगळे सिरियस, कोण म्हणपाना. अशा वेळाचेर मागीर पयलींच्यो बायलेचेर आनी कोणाचेर बरयल्ल्यो त्यो चारोळ्यो आनी कविता एक कडेन केल्यो. तशीच म्हाजी एक विनोदी म्हणना हांव, कित्याक हांव तसो विनोदी रुपेशा सारको सामको तितूंत मग्न न्ही, पूण तितूंतल्यान एक कितें तरी एक चिमटो काडपाचो प्रयत्न थोडे फार हितूंतल्यान करता. एक दोन चारोळी पयलीं सांगता. शुन्य म्हण म्हाजें एक पुस्तक आसा. हांगा आसा, आज राजू दिवपा म्हण हाडिल्लें हांवें. तें कविता वाचली नंतर एक खिणा शुन्य जाता. हो एक प्रयोग हांवें कोंकणी मुद्दम केल्लो की कविता वाचली नंतर अर्थ समजोवचे पयलीं मनीस शुन्य जाता. तो एक प्रकार हो.
आणि अर्थ म्हण आसता तो गोबायलांचेर, फक्त गोबायलांनीच बसून वाचपाचो असो कविता संग्रह. तर तेतूंतली एक दोन कविता सांगता. फुटपाथार बसतना कोणी म्हजी किंमत विचारली. फुटपाथार बसतना कोणी म्हजी किंमत विचारली. हांवें म्हणलें 111. शोरुमाक गेल्यार होच पीस 1111 वता. फुटपाथार बसतना कोणी म्हजी किंमत विचारली. हांवें म्हणलें 111. शोरुमाक गेल्यार होच पीस 1111 वता. ताणें म्हणलें फुटपाथार आस तूं 11 रुपये दिता. दोरेचेर विश्वास ना म्हण पतंगाक हांवें शेपडी दवरली. दोरेचेर विश्वास ना म्हण पतंगाक हांवें शेपडी दवरली. वयर मळबाक युनिफॉर्मिटी जाय म्हण मळबान शेपडीच कातरली. म्हजे वयलो राग तुज्या प्रेमाचोच भाग. म्हजे वयलो राग हो तुज्या प्रेमाचोच भाग. धर्तरेचेर प्रेम करतल्या त्या चंद्राक कितले डाग. म्हाजे डाग आनी खंय पळयता. म्हजे वयलो राग हो तुज्या प्रेमाचोच भाग. धर्तरेचेर प्रेम करतल्या त्या चंद्राकय डाग. दोन हाताचे देव नासतात. दोन हाताचे देव नासतात म्हण 4 हाताचे देवा लागीं हांवें मागलें. दोन हाताचे देव नासतात म्हण 4 हाताच्या देवा लागीं हांवें मागलें. ताणें 2 हात केले. नागड जालो थंय नागयन गेलो. नागड जालो थंय नागयन गेलो. त्या दिसा शिमड्या पोर सुद्दां चड्डी घालून गेलो. केन्ना केन्नाय परिक्षेकय बसपाचें. केन्ना केन्नाय परिक्षेकय बसपाचें. केन्ना केन्नाय परिक्षेकय बसपाचें. प्रश्न तुमचोच, उत्तर तुजेंच, परिक्षकय तूंच. अंकाची बेरीज करपाचें, मोठ्यान आसपाचें. केन्ना केन्नाय परिक्षेकय बसपाचें. आज थोडो तरी उजवाड जाय आशिल्लो. आयज थोडो तरी उजवाड जाय आशिल्लो. म्हज्या सुर्याक ढगांनी खंय लिपयला पळोवपा जाय आशिल्लो. तर ही जाली हेजी कविता.